पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुळगांवां प्रस्तावित जनावरांच्या हॉस्पिटलाचें बांदकाम बेगोबेग करून घेता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां। 2027 पयलीं ह्या हॉस्पिटलाचें काम पुराय जातलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। भौशीक बांदकाम खात्याच्या निधींतल्यान हें काम करून दिता अशी जाप मुखेलमंत्री सावंत हांणी ह्या वेळार दिली। 2020 वर्सा जनावरांचें हॉस्पिटल बांदपाक सरकारान जमीन घेतिल्ली, थंय बुन्यादी फातर लेगीत घाल्लो, मात ते उपरांत ह्या हॉस्पिटलाचें बांदकाम जावना अशें दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी प्रस्नोत्तराच्या वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्ले। जनावरांचें सुसज्ज अशें सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल सरकार मुळगांवां हाडचें अशें मागणी आमदार चंद्रकांत शेटये हांणी ह्या वेळार केली। भटक्या कुत्र्यांचो प्रश्न फुडल्या 2-3 म्हयन्यां भितर खासा धोरण आंखून सुटावो करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलां। भटक्या कुत्र्यांच्या प्रश्नाक लागून पर्यटकांक त्रास जाता, हे शिवाय व्हडा प्रमाणात अपघात जावपाकूय निमित्त थारला अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। भटके कुत्रे लोकांक चाबतात ताचो उद्रेक वाडला अशें आमदार संकल्प आमोणकार हांणी लक्षवेधी सुचोवणे वेळार सभाघरांत हो प्रश्न काडिल्लो। ह्या वेळार कुत्र्यांचें स्टरिलायझेशन करचें, तशेंच तांचे टॅग मारून नोंदणी करप, तशेंच भटक्या कुत्र्यां खातीर काम करपी बिगर सरकारी संघटनेक घेवन भटक्या कुत्र्यांचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी ह्या वेळार सभाघराच्या वांगड्यांनी केल्या। उदकाची चोरी करपाचेर ह्या फुडें खर कारवाय सरकार करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। तशेंच बेकायदेशीर पद्दतीन बोरिंगाची बांय मारप्यांक 10 लाख रुपया मेरेन लेगीत फायन ह्या फुडें मारतले। ह्या कांय बिल्डर भौशीक बांदकाम खात्याची पायपलायन फोडून उदक चोरतात अशें सरकाराच्या नदरेक आयलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। सध्या गोंयांत 40% गोंयकार सरकारच्या फुकट येवजणेचो लाव घेता, जाल्यार सरकाराक उदकाचेर प्रक्रिया करपाक पर क्युबिक मीटर 20 रुपया खर्च येता अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिली। राज्यांतल्या सगळ्या उदकाच्या मिटराची तपासणी भौशीक बांदकाम खातें करतलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। आमदार विजय सरदेसाय हांणी राज्यांत उदकाच्या उणावाचो प्रश्न लक्षवेधी सुचने वेळार काडिल्लो। फुडल्या 3 म्हयन्यां भितर दर्यादेगांचेर सेवा दिवपी जीवरक्षकांचे कंत्राट नव्यान काडटा अशें आश्वासन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटो हांणी सभाघरांत दिलां। सध्या जीवरक्षकांची सेवा दिवपी दृष्टी ह्या कंपनीक दिल्लें कंत्राट सोंपलां। गोंय हें दर्यादेग आशिल्लें, तशेंच पर्यटन मळार संवसारीक पांवड्यार फामाद आशिल्लें राज्य, ताका लागून दर्यादेग वाठारांत जीवरक्षक आसप गरजेचें अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्लें। 2022-24 ह्या काळांत गोंयांत दर्यान बुडून 56 जाणांचो जीव गेला, ताका लागून दृश्टीचे जीवरक्षक तांचें काम सारकें करिना असो आरोप केल्लो। तांच्या ह्या आरोपा उपरांत फाटल्या 4 वर्सांत दृश्टीच्या जीवरक्षकांनी बुडपी 400 जाणांचो जीव वाचयला अशें म्हणीत युरीन केल्ले आरोप न्हयकारले। गोंयच्या 41 दर्यादेगांचेर तशेंच मयाच्या तळें आनी दूधसागर धबधब्याचेर दृश्टी कंपनीचे जीवरक्षक सेवा दिता अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटो हांणी ह्या वेळार दिली। अंदूच्या स्वातंत्र्य दिसाच्या फाटभुंयेर बालभवना वतीन देशभक्तीपर गट गितगायन सर्त आयोजीत केल्या। सुरवातेक ही सर्त तालुको पावंड्यार 8 ऑगस्टाक एकाच दिसा 12 तालुक्यांनी घेतले। उपरांत सर्तीची निमाणी फेरी 13 ऑगस्टाक 3 वरांचेर कांपाल पणजेच्या बालभवन केंद्राच्या सभाघरांत जातली। ह्या सर्तीच्यो अटी, नेम आनी हेर म्हायती खातीर तालुको समन्वयाकडे संपर्क सादचो अशें बालभवन केंद्रान कळीत केलां। सर्तकांनी सर्तीच्या थळाचेर 2.5 वरांचेर हाजीर रावचे अशें म्हळां। सगळ्या इश्कोलांक संस्थांक हे संबंधीचें परिपत्रक धाडलां। सर्ती संबंधीच्या आनीक म्हायती खातीर बालभवनाचे ज्येश्ठ प्रशिक्षक महेश गांवस हांचे कडेन संपर्क करचो। प्रवेश अर्ज सादर करपाची निमाणी मुजत 31 जुलयाक सांजेच्या 5 वरां मेरेन आसा अशें आयोजकांनी कळीत केलां। भारतीय हवामान खात्यान आज दक्षिण कर्नाटकांतले दर्यादेगेवेले वाठार, सौराष्ट्र आनी कच्छ, कोकण आनी गोंयांत अति उटंगराच्या पावसाचो रेड अलर्ट जारी केला। आज तामिळनाड, पुडुचेरी, करायकल, केरळ, माही, कोस्टल आंध्र प्रदेश आनी यानामात गोग्यांनी पावस पडपाची शक्यता आशिल्ल्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला। उत्तराखंड, गुजरात आनी उदेंत राजस्थानांतूय गोग्यांनी पावस पडपाची शक्यता आसा। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।